Welcome to Ingwa News. Villages in Kursurem are gathering in large numbers amid rumors of coal transportation at Mrs. Dinar Tarkar Resources Private Limited jetty, expressing serious concern over the possible coal handling activities. While supporting the jetty for employment opportunities, locals are making it clear that coal loading or unloading will not be allowed. Citing environmental and health risks, residents want that any move to start coal transport will trigger strong protest. म्हाका आतां हांगा 50 वर्सां जालीं लग्न करून हाडल्यार पण म्हाज्या पयलीं सुद्दां हें मायनींग चलतालें आनी आमी जावन येवन सुद्दां मायनींग चलना म्हागेलेच भुरगे हांगा काम करता ह्या मायनिंगाचेर आनी तेंची भुरगीं आतां येदी व्हडलीं जाल्लीं आहा. आतां हांगा हांव ल्हान आसतना ते हांगाच आशिल्ले. आतां म्हाका आतां लग्न जालें हांगा 34 वर्सां जाले. मायनींग हें पयलीं आमी शाळेंत आसतना सुद्दां हांगा मायनींग चालूच आशिल्लें. कोळशाचें हांगा कांयच नाशिल्लें. आतां हे बेश्टे सगळे लोक कितें म्हणटा कोळसो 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 आमीच पयलीं हांगा सद्या हाडूं दिवची ना. आमी कोळशाचे अगेन्स्ट आहा. लोकांचें आमकां कांय ना. मागीर जर सपोज कोणी येता कोळशाचे हांगा जाल्यार आमी सगळे लोकां बरोबर आमी आसतलीं. पूण कोळसो हांगा हाडपा आमी दिवची ना. काकी आतां मायनींग बंद पडल्या कितलीं अशीं वर्सां जालीं. आयज परिस्थिती बिकट आसा आनी हें जर स्टार्ट जालें जाल्यार परत तुमचे संवसार जो आसा तो रुळार आसतलो. हय मायनींग स्टार्ट जालें जाल्यार पयलींच भशेन दीस आमचे परते येतले. आतां कितें आसा मायनींग बंद जालेल्याच्यान भुरगीं आसा ती आमची म्हाजी भुरगीं आसा ती सुद्दां हांगा कामां ना कांय ना बेकार आसा. मागीर मायनींग आसलें जाल्यार तर तांकां कितें कामां मेळोन कितें तरी पोटाचें आमचें चलता आशिल्लें. गोवय आशिल्लो तोय बेकार आसा म्हाजो. तोय मायनिंगा आशिल्लो तोय ना आतां. तो बेश्टी कोणाली गाडी चलयता तेजेर आमगेलें आतां सद्या पोट चलता. तुजो गांव म्हणून एज अ CP आनी ह्या वार्डाक कावन्सिलर म्हणून हांव म्हाज्या राजपापा वांगडा आनी भयणान जें सांगलां आतां तितून भितर हांव समत आहा की पयलीं गांव राखचो पडटलो. बेश्टोच भायलो मनीस येवन हांगा येवन कितें उलयतलो कळच नाका म्हणून जावपा ना. जेन्ना गांवच्या लोकांक कळच नाका तेन्ना सगळ्यांनी आयकुपाचें कळच नाका म्हणून इवन एसेंब्लीक आमदारान हो प्रश्न मांडला कळशाचो येवपाना म्हळ्यार येवपाना. जेन्ना आमदार सांगता तेन्ना आयकुपाचें कळस येवपाना म्हळ्यार येवपाना. आतां हेतू भितर 2 ग्रूप जाल्या. हय 2 ग्रूप जाले म्हणटलें कितें जालें कितें तांचे 2 ग्रूप जावपाक प्रश्न येयले कितें तर तेंच्यांनी आमचे हे खांबाळे भुरगे जे कोण तांकां कॉन्फरन्साक घेवून तांकां कांय सांगलें ना. इतलेंच तांकां घेवन तर हें केल्लें जाल्यार आयज कांय जायनाशिल्लें. 2 ग्रूप जायनाशिल्ले. इन्स्पेक्शन जातलें पूण तितून इन्स्पेक्शनाक बरयलें कित्याक जेटीचे आमी जे रिपेर दिल्ले पळय तांकां तेजें इन्स्पेक्शन जातलें. आमी पळयता कितले वर्सां जाले तुमी हांगा कंपनीक भितर तारकार जाले आनी पेमेंट तुमकां टायम टू टायम मेळटालो. आतां अशी कितें परिस्थिती जाली की तुमचो पेमेंट अडून उरलो आनी तुमचो सपोर्ट कसो आसतलो. आतां आमी हांगा 30 वर्सां जालीं काम करता म्हळ्यार पयलीं आमकां एसएमान पगार टायमार दिलो तारकारानूय दिलो आनी आतां अकस्मात आडकळे येवपाक लागले आमकां पगाराक. कित्याक 2 म्हयन्याक एकदां दिता पगार. कित्याक असले सगळे प्रॉब्लेम जाल्यार तेकाय त्रास जाता पगार दिवपाक. म्हणटा आतां आमी इतलेंच मागता कित्याक हांगा कसलो प्रॉब्लेम जावपाक जायना. आनी हे कोळशा उलयता पळय ते कोळसो तर येयल्यार आमी स्वता सगळे स्टाफ रिजायन दिवन आमी तेंचेर आसतले आनी आमकां कितें अशें आडमेळी कांय येवपाक जायना. कित्याक आमकां त्या कोतान आमकां तारकारान बरो करून पगार घालपाक जाय. इतलेंच हें मागणें. कित्याक आमगे लोन आसा सगळें आसता भुरगीं पाळपा जाय सगळें. आमकां इतले त्रास जाता की तांकां कळपान ते कितले त्रास जाता तितलें आमकां कळटा. ताका लागून हांव सरकारा कडेन मागता हांगा एक कितें काम हाडचें. ओके म्हयने आमचे कडेन खावपाक सुद्दां कांय आसना असली परिस्थिती जाता आमगेली. आमी पळयतात की इन्स्टॉलमेंट आसता म्हयन्याचे सगळे आसा आनी अशें आसतना पगार जायनासतना कितें प्रॉब्लेम तुमकां फेस करचे पडटा मुखाल्ले. तुका म्हळ्यार पावता अशें आदमळे जाल्यार आमच्यान मागीर ते पेमेंट आमकां घेयना म्हणल्यार आमकां मागीर खंयच्याल्यान हेजे कडल्यान तेजे कडल्यान पयशे घेवन आमकां आमगे इन्स्टॉलमेंट आसता तो फारीक करूंक पडटा. आनी सांगता मरे अशें आमगे आतां गांवच्या भाव आसा तेंगे ट्रक आसता तुवें पळयलें आसतलें ट्रक बंद पडले. म्हागे एकूच विनंती आसा सरकाराक तेणी जाता तेंचे बेगीन हांगा मायनींग सावदा चालू करची आनी तशें आमगे आमदारा कडेन मागता तेणें बीन तितून एफर्ट घालचें आनी बेगीनचे बेगीन मायनींग चालू करचें इतलें मागता.